आम्ही दोघी सजारा ह्या कार्याचे प्रधान पोषक युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर, सहा पोषक मानस वॉटर पार्क पिलिकुळा वामंजूर, ला केनीस केक शॉप मंगळूर, जेरोसा कंपनी मंगळूर, नूतन सिल्क्स मडेंत्यार, वी टेक इलेक्ट्रिकल एंड लाइटिंग्स बेंदुरवेल मंगळूर, रेक्सिन सेंटर नियर डॉन बॉस्को हॉल बलमटा मंगळूर, रोहन कॉर्पोरेशन मंगळूर, इलेक्ट्रिकल पॉइंट मंगळूर, नमान बळोग जिसू कोंकणी मैन्याळे, दैविक अमृत कोंकणी मैन्याळे, आरसो कोंकणी मैन्याळे, उजवाड कोंकणी पंद्राळे, आमसो संदेश कोंकणी मैन्याळे, सेवक कोंकणी मैन्याळे, किमू मटव्या काणया पुंजो, रेगिस्तानांतली फुल कोंकणी कादंबरी, आयडियल चिकन मंगळूर. आम्ही दोघी शेजारा वेतांव काजारा, बायल भुरगी ती रोसा केली येवनात घरा, केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. दायची वर्ल्ड 24/7 पळोवच्या सर्व कोंकणी मोगाळ वीक्षकांक नमस्कार आनी तुमकां सोमेस्तांक आमी दोगी सजरा रिलोडेड ह्या कार्याक मोगाचो येवकार. एप्रिलाच्या 30 तारखेक सुरवात जाल्ले आमी दोगी सजरा ह्या कार्याची तिसरी आवृत्ती. आमी दोगी सजरा रिलोडेड म्हणल्या नवा काल फाटल्या 6 म्हयन्यां तुमचे मुखार निरंतर सादर जावन आसा हर एका बुधवारा राती 9 वरार. वय फाटल्या 6 म्हयन्यां म्हणटा आसतना आजीक आमी 25 अंगडो हांगासर संभ्रमून आसाव. आनी अशें आसतना आयचो अंगडो एक विशेष अंगडो, कित्याक म्हणल्यार जुबले वच म्हणयेत 25 अंगडे आमी हांगासर सादर करता आसतना एक रुपयाळो संभ्रम आमी दोगी सजरा कार्याक ह्या संदर्भार आमच्या सर्व वीक्षकांक आनी पोषकांक ह्या संदर्भार तुमचो आमी उपकार बावडून आयचो 25वो अंगडो आमी सादर करच्याक आयताय आसाव. आनी हर एका अंगड्यांत हांगासर कार्यनिर्वाहक बसोवन हे शो चलोवन व्हरतली आनी ताच्या सांगाता जाय तितली सवालां तुमकां विचारतली. आनी ह्या सवालां फाटल्यान वरसो एकलो व्यक्ती आनी हर एका अंगड्याच्या फाटल्यान वरसो एकलो व्यक्ती तो जावन आसा आमच्या कार्याचो संयोजक मानेस्त प्रवीण तावरो. आयच्या ह्या अंगड्यांत आमच्या सांगाता तुमचे मुखार तुमच्या टीव्हीचेर हांगासर आसा आनी मानेस्त प्रवीण तावरो तुमकां ह्या कार्याक तुमच्याच कार्याक मोगाचो स्वागत. देव बरोबर अविनाश. आनी अशें आसतना आज 25 अंगडो आमी सादर करन आसा. लोकां लागीं सांजच्या मतीर आसूंक पुरो. येदोळ पर्यंत सवालां आसतलीं आनी 4 सवालां आसात, 3 सवालां आसात अशें आसा. पूण आयच्या अंगड्याची विशेशता कितें, कशें प्लॅन केला म्हणून लोकांच्या सवालाक तुमी कितें म्हणटात? अविनाश, आज आमचो 25वो अंगडो जावन आसा. त्या देखून हांवें 25 अहवालां तयार केल्या. ती पदारोपी केल्यांत हांव 2 राउंड घालतलो आनी तांणी लोकांनी ताची जाप दिवंक पदाचें नांव खंयचें सांगूंक आसा. ते सांगल्यार तांकां एक इनाम आसतलें आनी हर एका सवालाक एका कॉलार एक सवाल मात ते मुखल्या कॉलारा फॉरवर्ड जावचें ना. त्या देखून हर एका कॉलार एक सवाल आसतलें. ते चूक जाल्यार ते आमी तेजे जाप दितले. ताच्या उपरांत दुसऱ्या कॉलाराक ती आनीक सवाल येतले. तर आयच्या अंगड्यांत 25 जाणांक तरी मिनिमम जावन हांगासर कॉल करन उलो करन आमी विचारच्या पदांक कितें पद आमी प्ले करता ताका तुमी जबाब दिवंक अवकाश आसतलो. तशेंच सर ह्या कार्या विशयांत उलयता आसतना आमी दोगी सजराची तिसरी आवृत्ती आमी सादर करन आसा. पयल्या आवृत्तीर जाय तितलीं सवालां आसतलीं. 30 सवालां बरो 30 कॉलरांक आमकां अवकाश करून दितल्यो. दुसऱ्या आवृत्तीर सवालां 4 करूंक पावलीं. पूण कॉलर्स आनीक सडलीं आसात. लागीं 40 कॉलरां मसोरी आमी काडिल्ले थोडे अंगठे आसात. आनी तिसऱ्या आवृत्तीर आमी 4 सवालां गेल्यात. आनी लोकां लागीं एक सवाल आसा, कित्याक 4 सवालां मात्र हर एका अंगड्यांत म्हूण कितें म्हणटात? अविनाश, हांव पयलें 30 सवालां करतलो. 30 सवालां करतना थोडे कॉलरां ताची जावप कळीत आसना. देखून ती म्हाका गोत्तू ना म्हणटात, देखून म्हाका कळीत ना म्हणटात. त्या जाल्यार बेजार जाता. 40 दिसांत एक 15 जाणांनी गोत्तू ना म्हणून जाल्यार ते मागीर स्पर्धांत इनामां तरी दिवचे कोणाक. देखून हांवें कालें केली सवालां उणी केली आनी जाय जाल्यार तांकां फस्ट कॉलराक काडल्या उपरांत गूगल सर्च घे, खंयच्यान सर्च कर म्हणी, या चॅट जीपीटीन खंय म्हणी, जेमिनींत खंय म्हणी सर्च करन आन्सर सांगची म्हणजे मस्त आसात. देखून त्या खातीर हांवें ती सवालां उणी केली. मुखल्या कॉलराक या कॉल मेळना जावंक पुरो, डिस्टन्स या कॉल कट जाता जावंक पुरो आनी भायर स्पीकर ऑडियोबल ना जाल्यार भायर तो आयकना जाल्यार टी व्ही पळोवन पळयता आसल्ल्यांक
तेल्यांक पुरा पयले सवाल काल म्हणून कळीत आसा 15 मिनटां ते सवाल आसतले तर ताका कॉल लागल्या पुरो आन्सर तरी कळीत आसताले त्या खातीर सगळ्यांक प्रायज मेळाचे मुजे आशा त्या खातीर हांवें सवाल उणी केली प्रायजां चड केली ओके तशें चडा वचून लोकांक एक आशा आसता म्हजेंय कॉल लागा जाय आनी कॉल लागलो उपरांत हांवें दिल्ले जाप सारके जाय म्हणून आनी अशें आसतना आमी सवाला विशयांत उलयता आनी एका अंगड्याक फकत आमी सवालां मात्र दिना त्या सवालाक जाप दिता ताका लक्ती जाल्ले हेर चार विशय ऑप्शन हांव दिता त्या खातीर म्हळ्यार आनी 4 जाणांची आमी वळखी कर दिता सपोज 4 जाण आमचे मानेस्त आसले तातूंत 4 जाणांची वळख करून दिता ते कित्याक फामाद जाल्ले ते सांगून सांगता आमी तशें जाल्ल्यान 4 ऑप्शनां दवरची कोणाक म्हळ्यार एकल्यान सूख सांगल्यार पटल्यान पुरो सूखच सांगतात हांवें पळयल्लें आसा एकल्यान तेंच्यांनी सूख सांगलें आनी तेच ऑप्शन कंटिन्यू कर म्हणून येतात आमी कितले इल्ले चेंज करा म्हणून हिंट दिला रे करूंक रेडी आसा त्या खातीर हांवें ती 4 ऑप्शनांत लोकांक टायम भरपूर टायम दिता 15 मिनटां त्या भितर सांगून तरी कॉल लागल्यार आमी प्रायज मेळोवन म्हणून म्हजी आशा सगळ्यांनी 6 जाणांनी प्रायज सांगता ओरिजीन म्हजी आशा तशें जावं दी आतां एका एपिसोडाक सवालां रेडी करचे ताजे तयार विशयांत आमी उलया पूण हांगासर एक उलो आसा हॅलो नमस्कार नांव तुमचें नमस्कार स्टीवन केलरायता होय स्टीवन बाब तुमचे खातीर आमी एक पोत घालता ट्यून प्ले करता खंयचे म्हणून तुमी पारखुंचे जायत गी ओके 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 पोद ऐकले तुम्ही दून ऐकली वय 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 पोद खंयचे 4 वर्सांत हांव न्हू पेचे काडून घेता सुरवात सांगाचे पोदाचे पोदाची सुरवात कितें म्हूण सांगाचे नातल्यार पोद कोण पोदाचो घडणार सांगल्यार रे चलता पण आमच्या कार्याचो संयोजक आसा कितें म्हणटात पोदाचें नांव आसलें चेडू किर्यांतले जेरोम डिसोजाचें हें पोद जावन आसलें ओके देव बरें करूं मनेस्त स्टीवन तुमी उलो केल्ला खऱ्या विशयान आमी सांगता आसतना ह्यो एक अंगडो सदर जायचे तर ताका एक विशय आमी विंचता कशे तुमी विशय विंचतात आनी त्या विशया फाटल्यान माहिती कशी तुमी प्रिपेर करून आमकां पावयत करतात हांव विशय काल म्हळ्यार एक आदले विशय म्हळ्यार आमचे आदले घरचो सामान कसो यूज करतात सांबारडो ताज्या उपरांत रांदचे कुडांतल्यो वस्तू ताज्या उपरांत गादी उमिन्यो आनी ओवियो वेर्स सो पुरा एक कोंकणी संप्रदाय खंयचे वस्तू जाय आनी आमच्या कोंकणी संवसाराक लगती जाल्ली सवालां मात हांव थंय विंचता कोंकणी राजकीय फुडारी जावं दी कोंकणी संस्थे जावं दी तशें आनीक सवाल आसात पूण लोकांचे इंट्रस्ट कितें म्हण हांव जाणवता अशें येता लोकांक केली सवालां जाय जाल्यार म्हजे आनीक भरपूर आसा सवालां वय तर खंडीत जावन आमच्या विक्षकांनी उलो करता आसतना ह्या कार्या विशयात तुमची अभिप्राय तशेंच प्रतिक्रिया आमकां जरूर दिवयेत हांगासर मुखलो उलो आसा हॅलो हॅलो नमस्कार नांव तुमचें नमस्कार सर हांव लोलिता मड्यांत रोलिटा न्ही लोलिता लोलिटा मड्यांत तारतावन वय येस तुजे खातीर एक पोद येता धून तुवें आयकुचें पद खंयचें म्हण पारखुचें रायट इस लोलिटा पोद आयकले मू वय सर जबाब कितें इल्लेशें तुमी गायला रे पुरो जालो हा जालो
येस सो जाम जालो माणसोपणाचे आणि उतरा कवी मेल्विन रोड्रिगस तुम्ही दिल्ली जबाब सारखी आसा तुमचं नाव आम्ही दोघी सजराच्या लक्की बाऊलाक आम्ही आता घालता देव बरें करूं लोकेला अशें आसतना एका प्रिपरेशना विशयान आमी सांगून आसल्या सवालां आनी लोक ही आमकां तांची प्रतिक्रिया खंडीत जावन दिवंक जाय कित्याक म्हणल्यार लोकांचें एक एक्सपेक्टेशन आसता असलो विशय आमकां कळीत ना ह्या विशया वयर एपिसोड काडल्यार निजायकी बरें म्हणून आनी लोकांच्या प्रतिक्रिया विशयान कितें म्हणटात तुमी लोकांची प्रतिक्रिया बरी आसा वॉट्सअप सवालाक जाप दितना थोडो तूं गुगल सर्च करून दिता म्हणल्यार बरें लोक थोडो करेक्ट आन्सर दिता तांकां ते सोदून काड तांकां ते टिक करून तांकां आपले खंयचे विनर करचे आपले ते सिलेक्शन करून मुस्ता 3000 वयर वॉट्सअप येताना ती सोदून काडूंक कशें जाता म्हणजे थोड्यांक रिपीट जावन नवी आसात कॉलरां नवी वॉट्सअपाचे आसतात तांकांय मेळाचे म्हणून म्हजी आशा सगळ्यांचे घरा कोंकणी पत्रां पावयत जायचे म्हणून म्हजे एक आशा सो सडावत आमी फाटल्या आतां 25 आंकडे येता न्हू सडावत घरा कोंकणी पत्रां पावल्या पत्रा विशयांत आमी उलया मुकलो उलो हांगासर आसा वलेरियन नरून आसा हॅलो हॅलो सुमानेस तू वलेरियन ने हॅलो हॅलो खंय तावन तुमी आमी पांबूर तावन पांबूर तावन तुमचे खातीर एक धून आमी प्ले करता खंयचें पद म्हूण तुमी पारखुंचे ओके थँक्यू ओके मनेस वलेरियन खंयचे पद पोद ऐकले जाल्यार पोद पयलें ऐकला जाल्यार वर्ड्स बसतना उतरां येतना गे ओके एक गोवन पद आणि पदाचें नांव आसा गोवन पोद म्हणून बसताले वय बोम जेजूच्या कोवेंतांत देव बरें करूं उलो केल्लाक थँक्यू ओके मुकलो उलो हांगासर आसा हॅलो हॅलो नांव तुमचें ब्लेझी देरेबेल ग्लेसी की ब्लेसी ब्लेझी ब्लेझी बीएल ग्लेसी देरेबेल तावन ने वय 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 येस तुमचे खातीर एक धून घालता हांव ऐका पद खंयचें म्हूण सांगचें ब्लेझी हें पद ऐकलें की तुवें ऐकला हे पदाचें नांव तरी सांग इल्लें म्हणे स्टार्टिंगाची सुरवातेची 4 लायन म्हण सांग तुका क्लू दिता हें पद आमचे नशी फिल्माचें गोवन फिल्म जाल्यार जाल्यार ह्या पदाचें नांव गोडा सोपाव बेश्टे रागार जावन पद येता सुरवातान तशें येता ह्या पदाचें नांव गोडा सोपाव गोवन देव बरें करूं ग्लेसी उलो केल्ल्याक मुकलो उलो हांगासर रीना शक्तीनगर तावन आसा सवाल तुमी ऐका पद ऐका मागीर जाप कितें म्हण सांग जाय येस रीना हॅलो खंयचे पद सूर्याच्या किरणांनी तितलं करता मागीर म्हाका इल्लें गुंतला तितलें म्हणल्यार तुमचें नांव आमी भोवला घालता सारकें तुमी पार केला
वय. आमच्या कार्याचो संयोजक आसा कितें सांगूंक आशेतात? कार्यविशन प्रवीण टावर तुमकां मस्त देव बरें करूं. आमकां कळीत नासली सवालां जापयो पुराय तुमचे सावन आमकां कळीत जातात. तशेंच तुमचे पाठिंबो दायज आणि आम्हाचो मेळ सांग तुमचे तान मेळाचे म्हणून आमची आशा. पूण सवालां तुमकां मुखल्यान फुडारान सवालां कशी जायचे म्हण सांगल्यार बरी आसली. सवालांगी आमकां थोडी अशें सांतांची पुरा आमकां थोडी कळीत आसना. आमकां ते जेजूची 1200 सांची पुरा पडली तांचे मौन कशें जालें कालें कितें आमकां बायबलान गोत आसा पूण आमकां अशें जनरल जावन त्या विशयांत आनी बायबलाच्या विशयांत पुरा आमकां थोडी कळीत अशें माहीत शास्त्रांच्या विशयांत पुरा मेळ्ळ्यार बरी. करेक्ट वय सांगलें समा तुमी पूण सदांच बायबलाची गलोवंक जायना म्हळ्यार आमचो धार्मीक क्विज स्पर्धो न्हय जाल्ल्यान खंयच्या संदर्भात तें गेले सोड न्हू पूण कोंकणी संवसारा लक्ती जाल्ली सवालां हांवें करयत म्हणून म्हाका बघता कितें म्हणटाय तूं ते वय सामा पूण मोठे मोठे एक क्वेश्चन्स आनी पुरा गेल्यार बरें म्हणून संदर्भात खंयचो दीस पळोवन सांताचो दीस पळोवन फुडारांत आमी गेलतले देव बरें करूं. ओके जाय जाय. मुखलो उलो हांगासर आसा. हॅलो देव बरी सांग तुमकां. देव बरें सांग. तुमकां बरी सांज. नांव तुमचें कळोना. म्हजें नांव लविता फादिर्ता. लविता फादिर्ता. ओके. आमचो कार्याचो संयोजक उलयता तुमचे लागीं. लविता तुका खंयचे पॉज जाय म्हणटाय सुलाभाचे जाय कश्टाचे जाय कंतार? म्हाका खंयचेय जाता सुलाभाचे सांगता. ओके जाय तुज्या खातीर एक 2 राउंड प्ले जाता. ओके. म्हाका कळना. ओके देव बरें करूं उलो केल्ल्याक आनी पद आसा सुर्याच्या किरणांनी विल्फेरेबिंबसाचे पद. देव बरें. देव बरें करूं. मुखलो उलो हांगासर आसा. हॅलो नमस्कार. नमस्कार. नांव तुमचें? माला डिसोजा चित्ताडी. माला डिसोजा शिर्ताडी तावन तुमी. तुमचे खातीर एक धून आमी प्ले करता. जाप कितें म्हण सांगा पद खंयचें म्हण परत खंयचें. जाय जाय. घरा म्हजो नवरो आनी म्हजे पदाचें नांव जावन आसलें वयल्या मोळबार संद्र पळय तिळटा विल्फेरेबिंबसाचें पद जावन आसलें. देव बरें करूं. देव बरें करूं उलो केल्ल्याक आनी मोगाच्या भिक्षुकांनो हांगासर आमी ह्या कार्याचो पयलो भाग हांगासर आमी संपयता आसतना ह्या हफ्त्याचे सवाल कितें म्हण आमी पळया. हफ्त्याच्या सवाली एक पद आसतले आनी हे दोन तुमकां आमी प्ले करता आसतना हे पद खंयचें म्हणून तुमी पारखून आमकां व्हॉट्सॲप करचें. खंयचें म्हणून तुमी आमकां व्हॉट्सॲप करचें. 9380043073 हे आमचे व्हॉट्सॲप नंबर आनी हरशींचे बरेच तुमचें नांव गांव ताचे उपरांत जबाब कितें म्हूण घालचें सांगात तुमचे कॉन्टॅक्ट नंबर तुमी आमकां एका हफ्त्या भितर धाडून दिवचें. आदल्या हफ्त्यांत आमी काडिल्ल्या विशयाचेर एक हफ्त्याचे सवाल घाल्ले तर ह्या सवालाक जाप आनी विजेत कोण म्हूण आतां पळया. निर्देशकी कोण?
आणि रान इंटरनॅशनल स्कूलाची मंगळूरगार निर्देशक ती जावन आसा ग्रेस पिंटो आणि अविनाश आणि ग्रेस नॉरन पहिले लुड्साची प्रिन्सिपल जावन आसली आणि मौली चौधरी आमचे मनेल श्रीनिवास नायकाक ती प्रिन्सिपल जावन आसा ओके आणि ते मार्गरेट टावलाची सगळ्यांची खबर आसा सगळ्यांची ओळख आसली व्यक्ती जाऊ दी आणि कोणे सकट ग्रेस पिंटो म्हणून नवा जबाब दिल्ली आसा तांच्या पैकी इनाम हांकां फावो जाता नेविशा अल्बुकर्क नमान बाळोक जेजू मैनाळे लाभता विद्या क्लेरा आल्मेडा दैविक अमृत मैनाळे तेरेजा लोबो होस्पेट अर्सो मैनाळे लिशा डिलीमा मुंबई उजवाड पंधराळे रोविना डिसोजा दुबई आमचो संदेश मैनाळे अनिता फर्नांडीस फर्माय रेगिस्तानांतले फुल फ्लाविया अल्बुकर्काची कोंकणीक अनुवाद केल्लो बूक मूळ वारीस डेरी शैला फर्नांडीस उडुपी स्टानी बेळासो कणियसो पुंजो अनसिया सियन्ना डिसोजा निटपल्ली पुत्तूर सेवक महिनाळे लाभता आणि कोणाक वर्गणी लाभल्या त्या नंबराक दाखर तुम्ही संपर्क करून कोणाच्या एड्रेसार वर्गणी पावो जाय म्हण तुम्ही आमकां तिळसूंचे तर हांगासर मुखलो उलो आसा बंटवळ तावन लीना डिसोजा लायनर आसा लीना बाय नमस्कार तुमकां नमस्कार तुमकांय 25वा वांगडो आमी सदर करनासा फुडल्या दिसांनी खंयच्या विशयाचेर तुमकां सवालां जाय जाय म्हण तुमकां बघता फुडल्या दिसांनी एक्चुअली आतांच्या थोड्या तरणाट्यांक कुसनाचे विशय कळना सामानाची वस्तू ओळखूच ना रांदूंक बसता आसतना ती माहिती दिल्यार बरी आसता म्हण दिसता खंडीसान मुखल्या आंकड्यांत हांव प्रयत्न करतलो आदल्या वस्तूंची नांवां आनी पुरा मलगाड्यान विचारन तरी हांव तुमकां तुमच्या मुखार पावयतलो या ओके तर तुमच्या खातीर आज ब्रास बँड हाडला हांवें आतां मुखले सवाल पळया आमी ओके जाप कितें जाप आयकलां हांवें ते एक्चुअली स्टार्टिंग हांवें तितके पयलीं परतें प्ले केल्यार बरें आसलें किल्लेशें ओके तुम्ही प्रयत्न केला इल्लें पण आयकला आणि हर एक पर एका कॉलर दोन पुढे प्ले करून केल्यार आमची पदां आमकां लोकांक वय सवालां वेचिनात देव बरें करून तुम्ही प्रयत्न केल्याक तुम्ही आयकला म्हणल्यार तेंत जबाबी आसा ते जावन आसा आयका सांगता हांव म्हणलें हें पद देव बरें करून लिनाबाई उलो केला ओके ओके मुखलो उलो केल रायता गीता लायनर आसा निशा लायनर आसा हॅलो हॅलो निशा हा नीट केल राय वय पदाक रेडी आसा इने हा रेडी आसा एक पोटी मात्र मी सदर करता सारकें आयकूंचे जाय निशा रोसा गेल्ल्या बरें जालें गी आतां पदाचें नांव कितें सांग सूख जावं आसा हें समजा 12 सोरोन 13 लागली माय देव बरें करून निशा उलो केल्लाक वो मंजूर तावन ते म्हणटा आमच्या कार्या विशयांत बरें आसा बरें एन्जॉय आमी फॉलो करतेच आसा आमी हर एका बुधवार आमी वेट करना आमी पळोवनच आसता आमी चॅनल शो ओके खूब बरें तर तुजे खातीर एक धून येता आयकूनचें पद पारकूनचें ग्लेन पद आयकलेंगी आयकले रोसा माटवा नासल्यावर जालेंगी वय वय तर पदाचें नांव कितें सांगशी गी बदलला हो काळ आतांचो संसार सारकी जावं
तुझी जाऊन वय. आसा तुझें नांव Thank you. आमच्या बाउलर कॉन्टॅक्ट घेतले देव बरें करूं ग्लेन Thank उलो you. केल्लाक आनी मुख्य उलो हांगासर आसा हेराल्ड तावरो मूडबिद्रे तावन हॅलो हॅलो सुपनेस्त हेराल्ड नमस्कार तुमकां नमस्ते हांवें ट्राय केलें म्हाका तुवें जावन ट्राय करता आसलो हां कशें लागलें म्हाका सो भोव बरें तुमकां फायनली कॉल मेळ्ळें आनी आमकां उलोवंक मेळ्ळें तर तुमचे खातीर एक धून घालता हांव ऐका आनी पोत खंयचें म्हण सांगचें ट्राय करता पोदाचें नांव जावन असलें कसलें पाता केला समजना मुख्य उलो हांगासर आसा केलराय तावन चार्ली ऑनलायन आसा नमस्कार नमस्कार सुपनेस्त चार्ली केलराय तावन नमस्कार सवालाक या तर न्ही पोद खंयचें म्हण पळय आं ओके चरल्या ब्रास बँड ऐकायलेंगे ऐको ना येवच्या वर्सा काजर गे फुडें काजर गेले लागीं लागीं आसा इल्लें चिंता पोदाचें नांव जालें म्हजें काजार खुशी जाता सांगूंक जाता बरी खबर देव बरें करूं उलो केल्ल्याक देव बरें करूं मुख्य उलो हांगासर आसा ताकोडे तावन मनोज नमस्कार नमस्कार सर येस तुमचे खातीर एक धून घालता ऐकूनचे पोद पारकूनचे जाय सर ओके ओके सर मनोज ब्रास बँड ऐकायलेंगे काजाराक फर्स्ट वाल्सा घालता ते ब्रास बँड सर ना क्लियर ना सर ऐकायलेंगे ऐकले क्लियर ऐकून सर भायर आले जावन तें पोदाचें नांव जावन असलें मोगाण आसोम बरें देव बरें करूं मुख्य उलो हांगासर आसा एनविल केलराय हॅलो हॅलो नांव म्हाका सारकें कळूना एनविल गी एनविल केल्रे एनविल केलराय न्ही हा येस सो तुजे खातीर एक पोद घालया जायत गे हा ऐकूनचे पोद हा अनविल बैंड ऐकायलेंगे ऐकायलेंगे वय वय पोदाचें नांव कितें सांगता गे विल्मा मार्या मार्या दिसता काय म्हणलें
इल्मा मारिया माझे त्या पदाचें नांव आसलें खंयच्या नशिबान मेळ्ळें ग्रेट्टा ग्रेट्टा हा देव बरें करूं देव बरें करूं मुखलो उलो आसा पेरमन उरतावन सुनील लायनर आसा हॅलो नमस्कार नमस्कार तुमकां सुनील बाब सदावज आमच्या कार्याक उलो करतात तुमी न्ही होय या आज कार्याचो संयोजक आमच्या मदगात आसा कितें म्हणटात कार्या विशयान बरें जाता कार्यक्रम काल बरें जाता म्हणून सांगला पावना सुनील काल सांगाचें कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांना बरें जाता म्हणला काल अशें काल म्हणजे इल्लें सुकी सुकी जाल्यार सांगाचें तुमी इल्ली ऐका ना सांगा. कार्य कशें करीचें बरें कशें करयत म्हणून इल्लें सांगाचें ना ना बरें जाता कार्यक्रम जाय तुमचे तुज्या खातीर खातीर पद आमी घालता हा ओके खंयचें म्हण पारकून आमकां सांगचें सुनील बो फमाद पद हें हा खंयचें पद तुजो मोगमोगा जाला तुजो मोग म्हाका जाला प्रज्योत डेसाचें उतरां लॉयड एलियर ताकोडे आनी रोशन बेळा तुजें जाप सारकी आसा तुजें नांव आमी दोगी सजराच्या लाकी बावलाक आमी घालता ओके थँक्यू मुखलो उलो हांगासर आसा विनोद बंटवळ टावन हॅलो नमस्कार विनोद नमस्कार येस आमच्या कार्या विशयान कितें म्हणटाय तूं तुमचे प्रोग्राम पळोवन बरें जाता बुधवार आमी बसता 9 वरां पळोवन आज कार्याचो संयोजक हांगासर आसा कितेंय सांगूंक आसल्यार तुमी सांगयेत कार्या विशयांत तुमची अभिप्राय आनी बऱ्या रितीन कार्यक्रम चलोवन व्हरतात आनी यशवंत पाटील जायचे तांचो बरें तर तुमकां कितें सवाल ते आमी पळया तू स्वप्न येताय ओके देव बरें करूं कोण स्वप्नांत आयली म्हूण म्हाका कळत ना पूण तुवें दिल्ली जाप सारकी आकाशियो पेरेरा आनी उतरां एलन डिसोजा हांचे पोत तूं स्वप्नांत येताय देव बरें करूं उलो केल्ल्याक मुखलो उलो विल्सन केलरायत ऑनलायन आसा विल्सन नमस्कार नमस्कार सर आज केलरायची सगळीं ओट्टूक बसून कॉल करन आसात गी म्हणून वय सर न्ही सगळीं लागीं लागीं आसात गी एकात करची गी ना सर आम्ही दुसरी तुमी दुसरी गे वय ओके विल्सन पोद आयक खंयचें म्हण सांग ओके विल्सन हॅलो हे पद ऐकलें विल्सन ऐकलें गे वय सर हे तुवें पळय आनी फिल्म पळयल्यार ह्या फिल्मांत आसलें हें पद सांगूंक जाता खुशी जाता बरी कोबारी हे पदाचें नांव आसलें सोफिया सोफिया. मेलिन पेरिसाचें मुखलो उलो तोडंबिल टावन क्रिस्टल लायनर आसा हॅलो क्रिस्टल हॅलो सो क्रिस्टल तुमचे खातीर एक धून घालता हांव ओके आयकुनचें पोल खंयचें म्हूण तुमी पारकुनचें जाय जाय
सांगा. ओके देव बरें करूं कृष्ण लुलो केल्ला का आणि या पदाचें नांव जावन आसलें पिसो आणि गौपेण लोर्ना उतरां क्रिस पेरी आणि हांगासर मुखलो उलो आसा सिद्ध कट्टे तावन लिडिया लायनर आसा. ओके आता तुमचे खातीर एक माणसोबण प्रस्तुती एक पोद आमी घालता दू नायका आणि पोद खंयचे म्हणटा जायचं. लिडिया पद ऐकले गे वही सर. त्या पदाचें नांव कितें सांगेत गे. Esta sante que algo chedwa esta sante osto करेक्ट गेस केलं. sante osto ना मी sante जॉर्ज पिंत ऐकलेशें पद आसलें माणसोबण प्रस्तुती. हांगासर सर ह्या टिमा विशयांत तुमी कितें म्हणटात. आतां आमी दोगी जरा कार्य म्हणटा आसतना फकत लोक खाली कार्यनिर्वाहकाक मात्र पळयता बसून सादर करता म्हण पूण हाच्या फाटल्यान वावरची जायतितली जाणां आसात कितें म्हणूंक अशें येतात. एक अविनाश एक तूं एक शांतीप्रिया आनी एक आमचे लविटा ती आसात आनी तुमी ताका एंकर बऱ्या तरान करून आसात. हांवें सवालां दिल्यार पुरो तुमी एक तेची सवालांची पुर्ती जबाबदारी काण घेवन ती तुमी लोकां मुखार दवरतात आनी सांगातात 11th बॅट्समॅन आमचो कोणी ना जाल्यार स्टॅनी बेळ्याक आसा ताका एक उतरां दिल्यार तो पुरो सोदून काडना आनी जाप दिता. दादल्या हप्त्यान ताणें सगळो एपिसोड चलोवन येला आनी पुर्ती माहिती ताणें दिल्या उरले 4 ऑप्शनाची माहिती दिल्या मात ताका तितली गिन्यान ताजी आसा नॉलेज कोंकणीची. तशें जाल्ल्यान म्हाका सवालाक दिल्यार मात पुरो मात तशें जाल्ल्यान कार्य बऱ्यान चलोवन वता. तशें आमचें टॅक्निकल टीम तशें फाटल्यान सपोर्ट करता. काल्यान जायचे फाटल्यान बॅकग्रावंड कशें जायचें आयज जाल्यार आत्तां पसून लोक काम करना तेच्या फाटल्यान. तशें म्हणटाना कोणाचें ना सगळ्यांनी कलेक्टीव एफर्ट म्हणल्यार बरें आमचे सकट सपोर्ट करनासा. तशें जाल्यार खुशी जाता की एक कोंकणीक म्हणजे फाटल्यान कितले वावर ते मनीस आसात म्हणजे फाटल्यान म्हूण तशें मस्त संतोश जाता. अशें आसलें आनी जाल्यार आनी 100 एपिसोड करयात. होय खंडीत जावन लोकांचो पाठिंबो आसा जंय आनी अपूर्वाची टीम खंडीत जावन आमच्या जागी आसा पूण पडद्या फाटल्यान जाय तितलो जण वावुरता ते आमकां मात हांगासर दिसूंक मेळटा आनी तांचो ह्या संदर्भार आमी उपकार बावडूंक अशें येता. आनी आतां हर एक आंगड्यान आमी प्रायजां दिता. ह्या प्रायजा विशयांत कितें म्हणटात कितल्या मट्टाक आमच्या लोकांक ही प्रायजां पावतात. अविनाश सांगचें जाल्यार हांवें एक बऱ्यांतलें बरें प्रायज दवरलें युनिटी हेल्थ कॉम्प्लेक्साचें हेल्थ चॅकअप भलायकी बरी ना केदाळा कळटा म्हणल्यार हॉस्पिटलाक एडमीट जाला मात्र कळटा ताजे कश्ट काले म्हणून कितल्या टेस्टाक कितले पयशे दिवचे म्हणून उरली म्हजी मानसाची थंय पुरो लोक व्हरूंक येता पूण युनिटीचें हॉस्पिटलाचें हेल्थ कार्ड व्हरूंक फाटी मुखार करता कित्याक समजना. हांवें कित्याक तें खानगी गेलें काला म्हळ्यार सगळें हेल्थ चॅकअप तुज्या फ्रेंड्साक बर्थडे कितें गिफ्ट दिताय केक दिवची की दिया संतोष. थंय सांगता एक फ्रेंड्साची भलायकी बरी जाल्यार येवच्या वर्सा परतून बर्थडे करीत त्या देखून हांवें त्या दृश्टीन हांवें तें भलायकेचें कुपन हाडून दिल्लें. सो सगळ्यांक टेस्ट करचें खातीर एटलिस्ट कोणी सांगूंक जाणा पिडा येजेत म्हूण ना पूण वर्साक एक बरी भलायकी टेस्ट केल्यार एक 30 वर्सां उतरला मनशान तांचे एक भलायके खातीर हांवें तें ऑप्शन हाडलें. ओके जावं दी. तशेंच ह्या हफ्त्याचे आमी सवालान एक पोटी पळोवन येवया लोकां खातीर अखेरीचे पोटी ह्या हफ्त्याचे सवाल आमी घालता.
ओके येदोळचो आयकल्ल्या पदाक तुम्ही आमकां व्हॉट्सॲप करियेत नंबर तुमचे लागीं आसा आनी हांगासर मुखलो उलो आसा ताकोडे तावन जसिंता लायनर आसा जसिंता बाई नमस्कार नमस्कार तुमकां तुमचे खातीर एक धून घालता आयका पद खंयचें म्हण सांगा जसिंताबाई वो वॉइस तुम्ही ताळो ऐकलं की या धून ऐकलं की सडावत खाजार आणि पावत घालतात एक सेंटिमेंटल पद बापाई आणि दू सांगाता नाचताना घालचे पाव दे हे जावन असले दुवे मुजे क्लॉड डिसोजाचे पाव जावन असले दुवे मुजे देव बरें करूं देव बरें करूं उलो केल्ला का ओके तशेंच म्हणचे तर पत्रां विशयांत प्रायजा विशयांत आमी म्हणून जालें पत्रां विशयांत ह्या दिसांनी वचप्यांचो संख्यो उणें जावन आसा टॅक्नोलॉजी चडल्या वरवीं आनी आमची पत्रां लोकांक निजायकी पावतात गी पावतात अविनाश बरी गजाल कित्याक म्हळ्यार आतां आमी फाटल्या 6 म्हयन्यांत सदांच घरांक पत्रां पावयल्यात संपादका कडेन कॉन्टॅक्ट करून पत्रां पावयल्यात त्या शिवाय एक कादंबरी वारीस तेरेची आमची फ्लावी आल्बुकर्कान घेवन गेली ती ताचे बूक हांगा व्हरूंक येतात प्लस शाणी बेळाचो मोठ्या काणीचो पुंजोय हांगातान लोक व्हरून येतात सो लोकांक वाचची उर्बा आसा म्हणून जालें तर खंडीत जर लोकां लागीं वाचची उर्बा आसा आनी ती उर्बा खंडीत जावन सोडोवंक जाय आनी आमी करचे एक ल्हानशे प्रयत्न मात्र लोकां थंय वाचची उर्बा सोडोवच्याक मुखलो उलो हांगासर आसा वामनजूर तावन रेचल नमस्कार तुजे खातीर एक धून आमी घालता आयकुचें जाप कितें म्हूण सांगचें ते जावन असले गडी उदेली भोवकुशेची मिकमॅक्साचे मुखलो उलो हांगासर आसा निर्मार्गा तावन सुजाता लायनर आसा नमस्कार सुजाता बाई खातीर एक बरेंशें आमी गोवानाचे आमी एक धून घालता गोवान पदाचे पद खंयचें म्हूण सांगचें आमकां रायट सुजाता बाई खंयचें पद आबोळीगे तुजे आपोलिंगे आबोळीगे तुजे नाव केन्ना केन्ना केविन मिस्किताचें देव बरें करून उलो केल्ला हाका आनी हांगासर 25व्या अंगठ्यांत 11सो कॉलर म्हळ्यार 25वे पद हांगासर आमी सदर करच्याक आसतना कॉलर आसा मोनिका कुलशेकर तावन तुज्या खातीर पद प्ले जाता मोनिका आयक हे जावन असले म्हाका तुजो उगडास येता आनी तूं जावन असले 25वे कॉलर आयचे देव बरें करूं देव बरें करूं म्हणटा आसतना न्ही हांगासर परत आमी आदल्या हप्त्याच्या विजेतांक एक बडी पळोवन येवयात आनी आमच्या स्टुडियोक येवन तांची इनामां स्विकार केल्यात तांची एक झळक
अविनाश कार्य बऱ्यान संपलें 25 कॉलान दवरली 25 सवालां दवरली 25 सवालां गेली हप्त्याचे सवाली गेले तर हांगासर पावल येवन पावला नांवां मात इल्लीशीं आसात आतां विनर कोण म्हूण आमी पळया पयलें युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर हांचे तावन कोणाक इनाम मेळटा म्हूण पळोवचें आनी चीट हांवें काडली आसा सुनील परमनूर तुमकां युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर हांचे तावन तुमकां एक गिफ्ट वॉचर मेळटा तशेंच दुसऱ्या विनराक हांगासर मानसा वॉटर पार्क एंड रिसॉर्ट्स हांचे तावन गिफ्ट वॉचर मेळटा विनोद बंटवाड हांकां मानसा वॉटर पार्क एंड रिसॉर्ट हांचे तावन गिफ्ट वॉचर मेळटा आनी मुख्ल्या चीट सगळो बाऊल प्रवीण सराच्या हातार आसा लाखेनी हांचे तावन तिसरें भोवमान मेळटा लिडिया सिद्धघाट्टे लाखेनीस तावन तुका केक तशेंच रेक्झिन सेंटर हांचे तावन गिफ्ट वॉचर कोणाक मेळटा म्हळ्यार रोलिटा मड्यांतर मड्यांतर तावन रोलिटान कॉल केल्लें तुका परबी पाठयता तशेंच आयडियल चिकन हांचे तावन रिना डिसोजा शक्तीनगरा तुका आयडियल तावन गिफ्ट हॅम्पर येस आनी सांगातास वीटेक इलेक्ट्रिकल्स एंड लायटिंग्स ग्लेन वामांजूर सो जाणां मात जिखिल्लीं ओदोळ्या फगल्या आसता 100 प्रायजां 100 जाणां गेली तुमकां पळयल्या विक्षण केल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना फुडल्या अंक्याक म्हज्या सहकार दिया आनी पळयत रावा आमी दोगी शेजारा 3.0 आनी पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7 आनी आमी दोगी सजरा रिलोडेड ह्या कार्याचो 25वो अंगडो आमी हांगासर संपयत आसतना ह्या कार्या फाटल्यान वावुरलेल्या सोमेस्तांक ह्या संदर्भार आमी उपकार बावडोवंक आशा येता कार्याचो संयोजक जावं दी सगळे दायजी वर्ल्डाचे टीम जावं दी आमी दोगी सजराचे टीम जावं दी तांच्या सांगाता विशेश जावन आमच्या विक्षकांनी आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा जाय तितल्या जाणांनी उलो करन ह्या कार्याक आमकां प्रोत्साह दिल्लो आसा ताच्या सांगाता आमचे पोशक खंडीत जावन आमी विसरूंक वचूं नजो पोशकांक आमी ह्या संदर्भार देव बरें करूं म्हणून आशा येता तर मोगाच्या विक्षकांनो आमी तुमी परत मेळटा येवच्या हप्त्यांत नव्या विशयाचेर नवी सवालां घेवन तर ते पर्यंत मोग उडास हांसो सदांच आसूं तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळीं आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा